देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हांव आनी सडावात क्रिस्तांव लोक जेजूसाचेर कित्याक वेता. क्रिस्तांतय आमी दवरलेलो तो भावार्थ कसलो हे आज आमी आमकांच विचारन पळयचय. क्रिस्तांतय म्हजो भावार्थ ह्या जिविता खातीर मात्र जाल्यार म्हळ्यार ह्या संवसारी जिविता खातीर मात्र जाल्यार हांव आनी तूं निर्भागी मनीस म्हणून देवाचे उतारच सांगता. भागी न्हय, निर्भागी मनीस म्हणून देवाचे उतार सांगता. आज जायतली रेट्रीट सेंटरां पुरा न्हय, सैतानाच्या एजंटा बरी काम करनासात. जायतले पडकिरे प्रवादी सैतानाच्या एजंटा बरी काम करनासात. कशें येवेक सैतानान नाडलें तशेंच ही रेट्रीट सेंटरां आनी हे ताचे एजंट कुडीक कितें धादोश करचें हें दाखोवन नाडोवन आसात. काम जेजूच्याच नांवान ते करतात, पूण सैतानाक महिमा वेतात. कशें सैतानान देवाचेच उतार काडून जेजूक नाडोवंक आयलो की पूण जेजू तांकां बोल्लो ना, जेजूक खंडीत जाणा आसुल्लो. हे सगळे कपाटी प्रवादी जेजूचेंच नांव काडून सैतानाक महिमा हाडून येतात आनी कुडीचें कितें धादोशी करचें मात्र त्या लोकांक ते दितात. आनी लोकी तांच्यो कुडी धादोशी करचेंच आशेवन आसात आनी तांकांय लोकांक तेंच जायचें. कारण कितें गे म्हळ्यार लोकी अज्ञानांत जिवन आसा. जाणवाय ना, देवाची जाणवाय नासतना जिवन आसा. कितल्या जाणांक आमकां हें खात्री आसा, जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो देवाची खुशी करचे पासत मात्र आनी देवाची खुशी म्हजी आनी तुजी न्ही, देवाची खुशी करचे पासत. आमची खुशी आमी मागिल्लें दिवचे पासत न्ही बघा, देवाची खुशी करचे पासत. आनी देवाची खुशी ही जावन आसा. कसली कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर सतमोडला, कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला, तांकां हर एकल्यांक सासणीक जिवीत मेळ्ळा जय, हें जावन आसा देवाची खुशी. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आनी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो कित्याक गे म्हळ्यार म्हज्या बदलाक तो मरोवंक आयिल्लो. हांवें मरा जाय आसलें, ते पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा. तें कुर्साचें मरण म्हाका हेमकोंड तें म्हाका, पूण जेजून तें कान गेलां. आनी जेजून तूं सांगलां मोगाच्या भाऊ भयणीनो, सोदा पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी. आनी तुमकां कितें जाय तें सगळें हांव तुमकां दितलो. आमच्या भावार्थांत मिस जालां म्हळ्यार देवाचें राज आनी ताची खुशी. म्हज्या आनी तुज्या भावार्थांत कितें मिस जालां ना कितें म्हळ्यार देवाचें राज आमकां सोदूंक नाका, ताची खुशी करूंक आमकां नाका. ताची खुशी करचें म्हळ्यार हेरांचो मोग करीचे, दुस्मानाचो मोग करीचे, ताच्या मेटांनी चलाचे, देवाचे उपादेश आमी पाळीचे, तें आमकां मस्त कश्ट जालां. देखून तें आमच्या जिवितांत मिस जालां. जेजूक स्थान दिजे, पयलें म्हज्या काळजांत जेजूक स्थान दिजे, मुर्ती पुजा करनोतो हें सगळें आमकां जायचें. मुर्ती जायचे, आमकां आमी चिंतलें सगळें जायचें, पयशांची आशा हें सगळें आमकां आसा. देखून आमकां देवाक सर्गीच्या राजाक आनी ताची खुशी करूंक आमकां जायना. आमकां कितें कुडीक धादोशी करचें जाय तें मात्र आमी सोदून येता, तें मात्र आमकां जायचें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देखूनच आमी कितलें मागणें केल्यारय आमकां एक समाधान मेळ्ळें ना. आमकां एक सोंसणीक आमकां एक समाधान मेळ्ळें ना. आमी धादोशी ना. आमचे भितर आणकी तें मरण आसा. मरण तें त्या तें फळ कितें आदावन आनी हेवेन केल्लें ताचो प्रतिफळ जावन आसा. आमचे भितर एक भें आसा, आमी मोरतांव कोन्ना म्हणून. आमकां मरणाचें भें आसा. आमी धादोशी ना. आमकां कितलेंय आमचें थंय आसल्यार आमचें तें उणेंपण आमकां भोगता. कारण कितें गे म्हळ्यार आमी सासणीक जिवीत म्हळ्यार जेजूक घट्ट धरुना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी कितें करनासाव हें आमी आमकांच विचारी जाय पडटा. आमी नीज जावन देवाचें राज आनी ताची खुशी करनासाव गे या आमची खुशी आमी करनासाव. आमेन.